तुझ्या बापायचो फात न्ही. चिमलान धमकी दिवन गेलो. तुमची आमची सगळ्यांची कोणाची घरां आसूं ती जर मोडपाक कोणी फुडें सरत जाल्यार आमी फुडें रावतले, आमी छाती काडून फुडें रावतले. दम आसा जाल्यार येवन दाखया. जय श्रीराम म्हणपी आज सकाळी सलाम वालेकुम म्हणपाक लागलो. तेन्ना जय श्रीराम, जाय तेन्ना सनातन, जाय तेन्ना म्हणटा आमी हिंदू राष्ट्र करतले आनी हांगा येता आनी जेन्ना मतां मागपाक लागता तेन्ना म्हणटा सलाम वालेकुम. ना जाल्यार हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव म्हणून दीस रात हे डिवायड करपाक भोंवतात. भंय दिसलो. जो मनीस सांगता भिवपाची गरज ना म्हणून तो भिलो आनी सकाळी येवन आयकली तुमी धमकी. चिमलकार आसा हांगा तुमी जाल्यार आयकल्या तुमी धमकी सीएमाची. कितें म्हणलें सीएमान? मतां मारना जाल्यार म्हजें घर तुमचें घर उरचें ना. हो चीफ मिनिस्टर गोंयचो जो गोंयकारां खातीर वावुरपाक जाय आनी गोंयकारां खातीर जी स्किमी हाडपाक जाय तो सांगता जर बीजेपीक मत मारलें ना पयलींच सांगता तुमकां स्किमी मेळच्यो ना. तुझ्या बापायचो फात न्ही. तुम्ही जी भारतीय जनता पार्टीन जी दादागिरी चलयल्या गोंयान ती गोंयान चलची ना आनी ताच्या खातीर आमी जिते आसात. आनी कोणाचीय जर घरां आसूं तुमची आमची सगळ्यांची कोणाचीय घरां आसूं ती जर मोडपाक कोणी फुडें सरत जाल्यार आमी फुडें रावतले, आमी छाती काडून फुडें रावतले. दम आसा जाल्यार येवन दाखया. तुम्ही गजाल आयज सकाळी हांव म्हणजे अचानक कितें जालें तेच कळना. जय श्रीराम म्हणपी आज सकाळी सलाम वालेकुम म्हणपाक लागलो. केन्ना आयकला ह्या लोकांच्या तोंडांतल्यान तुमी हांगा जे मुस्लीम भाव आसा आमचे चिमलकारांनी केन्ना आयकला हांच्या तोंडांतल्यान सलाम वालेकुम? हाच्या पयलीं आयकल्लें ना? आयकना जाल्यार आयज कित्याक दिसलें ताका सलाम वालेकुम म्हणपाचें? तुमच्या घरान हांव येता जेवता, तुमच्या घरान हांगाच्या प्रत्येक चिमलकाराच्या घरान हांव जेवता खाता बसता आनी तांचे कितें प्रॉब्लेम आसा ते म्हाका खबर आसा. म्हाका खबर आसा हांगाच्या लोकांक कितें जाय आनी कितें नाका. फटिंगपणाचे सलाम आनी फटिंगपणाचो जय श्रीराम तुमच्या तोंडान सोबना. बगल में छुरी मुंह में राम ही म्हणटा ती भारतीय जनता पार्टी ही आसा. जाय तेन्ना जय श्रीराम, जाय तेन्ना सनातन, जाय तेन्ना म्हणटा आमी हिंदू राष्ट्र करतले आनी हांगा येता आनी जेन्ना मतां मागपाक लागता तेन्ना म्हणटा सलाम वालेकुम. ना जाल्यार हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव म्हणून दीस रात हे डिवायड करपाक भोंवतात. ही भारतीय जनता पार्टीची जी फटिंगपणां आसा ती जर सोंपयतली जाल्यार हे तुमी हांगा जे मोगान हांगा बसल्यात आनी फुडें सरचे पडटले आनी तांणी डिसायड करचे पडटले की बाय आमचे क्रिस्टिना आसा किंवा हे जे आमचे सगळे कॅन्डिडेट हांगा बसल्या. क्रिस्टिना चिमला खातीर आसा, राजश्री सांताक्रुजा खातीर आसा आनी बाकीचे सगळे नॉर्थ गोंयचे जे हांगा कॅन्डिडेट आसा. सामान्य लोकांक तुमकां आमी फुडें काडल्यात. तुमच्या मदले जांचे जे कितें आसा ते तुमच्या समोर आसा. कांयच हिडन ना, फटिंगपणान ना, कितेंच ना. हेच लोकांनी देव खापरेश्वराचें देवूळ मोडलें. जे सनातन धर्माचे रक्षक म्हणतात त्याच लोकांनी खापरेश्वराचे देवूळ म्हणले. दीस रात मुस्लीम हिंदू क्रिस्तांव हांच्या भितर प्रॉब्लेम क्रिएट करता आनी हांगा येवन मतां मागच्या टायमार सलाम म्हणटा. चिमलान कितले दीस जाले गार्बेज असली. वयल्यान सकयल देंवता आसतना गार्बेज, थंय गार्बेज, त्याच्या फुडल्यान गार्बेज. आज अचानक गार्बेज गायब. कित्याक लागून गायब जाली? कारण आज सीएम येतालो. दाखोव नाका फटिंगपणां. अरे डबल न्ही ट्रिपल इंजिन सरकार तुमचे. जिल्हा पंचायत तुमचो, पंचायत तुमची, सरकार तुमचं, सेंट्रलाक फोर्थ इंजिन तुमचे. आणि ते येऊन आज सांगता का आम्ही चिमला चकाचक करतले. अरे चिमला चकाचक करपाक तुमकां कोणी हाडयल्ले अजून पर्यंत? मेरशे चकाचक करपाक तुमकां कोणी हाडयल्ले आजा पर्यंत? कोणी हाडयल्ले? तो मामीचो पूत सांगता ताजी आवय हांगा हे आसली MLA आसली. ती MLA आसतना तिने कितें केलें सांगचे? प्लेन आसा तो हाडला हांवें ल्हान करून आज. हो प्लेन, हो तुमचो प्लॅन खंयचो? इंदिरा नगराचो चिमलचो. हो प्लॅन धाकटो करून हाडला, व्हडलो आसा तो. ती जिती असताना फायल घेऊन भोंवताली आनी सांगताली पळय पळय तुमचें घर आपूण लिगल करतली. ती गेली, हो जन्मक आयलो, हाणें आलो, हांगा हो MLA जालो आनी होय आतां तेच सांगता की तुमचें घर खंय तुमच्या नांवार जातलें. इतलो तेंप कोणाच्या नांवार आसलें तर? इतलो तेंप चिमलकारांची घरां कोणाच्या नांवार आसली? तुमच्या नांवार नासली, तुमची घरां नासली. तेन्ना आयज ते हांगा पावले फक्त एकाच गोष्टी खातीर, ते म्हणजे तुमकां भेसटोवपाक. तुमी भिता तुमी चिमलकार भिता? भिना जाल्यार हात वयर काडात. जर तुम्ही भिना भारतीय जनता पार्टीक जाल्यार हात वयर काडात आनी सांगा आमी भिवचे ना. कित्याक तर हो जो भारतीय जनता पार्टी आसा तो फक्त भेश्टावपाक येता आनी आमकां भिल्या म्हणूनच ते आज चिमला भितर आयले. जेन्ना आमी काय गजाली उलयल्यो डेव्हलपमेंटाच्यो, जो गार्बेज आसूं, आमचे तळे वाटोवपाचे हे आसूं, आमच्या तकलेर कितें कितें हाडून घालता ते जे आसूं, आमकां प्रायमरी हेल्थ सेंटर आसा ते ना, ह्या गोष्टीचेर कांयच उलोवंक ना. फक्त इतलेंच, घर जाय मत मार. अरे हेल्थ ना तो मॉडेल आम्ही हाडलो. आमचे आरोग्य पॉलिक्लिनिक, आमचे सरांचे इन्स्पिरेशन,
आमचो बाब वेन्झी कॅप्टन वेन्झी एंड इंजिनियर क्रूज सिल्वा आमकां सदां म्हणटाले दिल्ली मॉडेल हांगा कसो सक्सेस जातलो आमी गोवा मॉडेल करून दाखयलो आमचे आरोग्य पॉलिक्लिनीक म्हणून हांव नको कितल्या जाणांक तुमकां खबर आसा आज वेली आणि बेनावलीम आमची क्लिनिक चलतात डॉक्टर असता फुकट मेडिसिन असतात दोळ्यांचे दोतोर डायलिसीस कितें ना म्हणून ना तोच मॉडेल आमी रेप्लिकेट करून सांताक्रुजान तिसरे स्टार्ट केले म्हज्या घरा कडेन कितल्या जाणांक खबर आसा खबर ना पूण एक गजाल लक्षात दवरा आमचे कडेन दोतोर आसता MBBS डॉक्टर जे फक्त फुकट तपासता फुकट वखदां दितात दोळ्यांचे दोतोर आसा जे आमी कॅटरेक्ट ऑपरेशनां केल्या कितलीशीच आमी पावरान ना आमी उडयो मारून ह्या सायडींतल्यान त्या सायडीन वचूंक ना पूण ह्या सायडीन आसतनाय एक कामाची जी राजनीती म्हणटा ती करपाक आमी फुडें रावले आनी आज आम आदमी पार्टीन एक गजाल दाखोवन दिली की तुमच्या खातीर जेन्ना जेन्ना तुमकां गरज आसता तेन्ना तेन्ना आमी हांगा आसतले कितले जाणांनी स्त्री पिक्चर पळयला स्त्री हॉरर ते स्त्री पिक्चर हा पळयला स्त्री पिक्चरान ती कोण आसता चुडेल ती सेम भारतीय जनता पार्टी जाल्या आज सेम आणि काय ना थंय खंय बसले आसतले आनी पळयता आसतले कोण कोण आसा कितें आसा कसो धमकी दिवया कितें करया अशेंच हेच काम बेस्ट स्टॉपाचे आयज तेच करपाक ती आयिल्ली आपको बुलाने वो बुलाएगी बुलाती रहेगी पर जाने का थैंक यू सो मच देव बरें करूं